सो आता आम्ही आमची शिकलेले डेरिवेशन ऑफ करंट इलेक्ट्रिसिटी. सो फर्स्ट डेरिवेशन किती आहे? डेरिवेशन ऑफ बॅलन्स्ड वीट स्टोन ब्रिज. तुम्ही खबर असलो वीट स्टोन ब्रिज किती असता? R1 upon R2 should be equal to R3 upon R4. आणि मध्ये हंगा करंट किती फ्लो करतले? हम किती करंट फ्लो करतले? 0, राइट? सो आता डेरिवेशन पया पहिले आम्ही प्रिन्सिपल पया वीट स्टोन ब्रिजाचे प्रिन्सिपल किती आहे? The principle of Wheatstone bridge states that if four resistances P, Q, R and S are arranged to form a bridge. म्हणजे चार रेजिस्टन्स असतात P, Q, R आणि S. हे काम कशा अरेंज केलात? हे पण कशा अरेंज केलात? टू फॉर्म अ ब्रिज. म्हणजे हे चारही रेजिस्टन्स मिळून एक ब्रिज फॉर्म करतात. मग तुम्ही टेस्ट शोइंग दी फिगर. अगेन with a cell of EMF E. ह्यांच्या अक्रॉस आणखी लायला एक बॅटरी लायला आणि बॅटरीची EMF किती आहे? E. And one way key K1 between the points A and C. आणि की असा K1 की असा हे कोणा अक्रॉस कनेक्टेड असा? अक्रॉस A point and C point. अक्रॉस A point आणि C point किती कनेक्टेड असा? की K1. And tapping key K2 between points B and D. B आणि D मध्ये आम्ही की कसली की लायला? आम्ही K2 की लायला. A आणि C मध्ये की लायला तर K1 लायला आणि B आणि D कडे की लायला तर K2 की लायला. आता म्हणला ऑन क्लोजिंग की K1. आज सपोज हम की K1 क्लोज करता. K1 की एंड क्लोज केला की जातले म्हणजे करंट फ्लो करू लागतलो. तो करंट जास्त असतलो I करंट. आणि होत I करंट हांगे येतलो. म्हणजे हो I करंट हांग पावतलो. आता I करंट की जातलो डिवाइड हांग कितले करंट वयतले? I1. हांगच्यान कितले करंट वयतले? I minus I1. कळलं? आयातल्यान I1 गेलो जाल्यार कितलो उरलो? I minus I1. आता I1 करंट असो वयतलो. बाकी I1 आतल्यान कितले करंट डिवाइड जातले? IG करंट डिवाइड जातले. हांगा I1 वयतलो हांगा IG वयतले. सो हांग कितले वयतले? I1 minus IG. बट हांगा I1 करंट वयता. हांग कितले करंट गेले? IG. सो I1 आतल्यान IG गेले. सो हांग कितले करंट वयतले? I1 minus IG. मागीर आता पळया हांगच्यान कितले करंट येता? I1 I minus I1 आणि हांगा कितले करंट येता? IG. दोघी जण ऍड करून हांगा नेट करंट कितलो फ्लो करतालो? I minus I1 plus IG. हांगच्यान कितले करंट येता? I minus I1. हांगच्यान कितले करंट येता? IG. दोन्ही ऍड जाऊन कितले करंट फ्लो करता हांगा? I minus I1 plus IG. सो बेसिकली PR चे कितले करंट फ्लो करता? I1 फ्लो करता. QR कडे कितले करंट फ्लो करता? I1 minus IG. R कडे कितले करंट फ्लो करता? I minus I1. आणि एका S कडे कितले करंट फ्लो करता? I minus I1 plus IG. सो K1 की आम्ही क्लोज केले. सो I करंट फ्लो जातले. मग हेता I करंट डिवाइड जातले अशकन. पहिले आम्ही करतले K1 किया क्लोज करतले. मागीर आम्ही करतले K2 किया क्लोज करतले. पहिले K1 क्लोज करतले त्याच्यानंतर आम्ही कोणा क्लोज करतले? K2. बरेला पेपर. On closing K1 first and K2 later on. If the galvanometer shows no deflection, then the bridge is said to be balanced. आता K2 क्लोज केलो. K2 आणि क्लोज केलो. सांगा IG करंट फ्लो करतो नु. सपोज IG करंट 0 करंट IG असतो तो 0 एंपियर करंट शो करता. सपोज जस्ट हम K2 क्लोज केले IG सपोज 0 एंपियर करंट शो करता. म्हणल्यार कितें हो ब्रिज कितें आसतलो? बॅलन्स्ड. पहिले K1 क्लोज केले K2 क्लोज केला न्ही. K2 क्लोज करून IG ची व्हॅल्यू आमकां आमी कितें डिटरमाइन केला? 0. सपोज IG ची व्हॅल्यू 0 येता. K2 क्लोज केला आणि IG ची व्हॅल्यू 0 येता. म्हणल्यार हे ब्रिज कितें आसतलें? बॅलन्स आसतलें. तेच म्हणटा पळय. If the K2 later on, if the galvanometer shows no deflection, then bridge is said to be balanced. आणि आमकां खबर आसा न्हू बॅलन्स Wheatstone ब्रिजाची कंडिशन कितें आहे? R1 upon R2 should be equal to R3 upon R4. Means P upon R must be equal to Q upon S. बरें न्हू? In that case,
if the bridge is balanced, then we can say P upon R is equal to Q upon S. आता आमी कितें करया पळय, आतां हांगा हो सर्किट दिसता तुमकां, हांगा दोन लूप यूज करू शकता न्हू, एक लूप हांगा आणि एक लूप हांगा. सो बेसिकली आमी कितें यूज करतले, किर्चॉफ्स लॉ, किर्चॉफ्स व्होल्टेज लॉ, केवीएल यूज करतले. हांगा एक लूप ड्रॉ करतले आणि हांगा एक लूप ड्रॉ करतले. हांगा बरयलें पळय, अप्लायिंग किर्चॉफ्स सेकंड लॉ व्हिच इज लूप लॉ टू द क्लोज सर्किट A B D A. बस हो A B D आणि A. सो आमी हे लूप पळयतले. म्हणजे हांगा सपोज एक एंटी क्लॉकवाइज लूप कन्सिडर करता, एका हांव बरयता लूप 1. हो कितें एंटी क्लॉकवाइज लूप, तुम्ही क्लॉकवाइज बी घेवपाक शकतात. हांवें एंटी क्लॉकवाइज केला. आतां पळया हे रेजिस्टन्स हा पळया पळय, पाथाचे डायरेक्शन कितें, पाथाचे डायरेक्शन आणि करंटाचे डायरेक्शन कितें आसा, अपोजिट आसा. कळ्ळें. सो हांव कितें बरयतलो, पॉझिटिव्ह I इंटू R. I कितें I1, R कितें P. सो पॉझिटिव्ह कितें जातलें I1 इंटू P. आणि हे पळया हे रेजिस्टन्स हा पळया, करंट आणि हो पाथ दोग जाणांचे डायरेक्शन कितें सेम. जाल्यार हांव कितें बरयतलो, मायनस I इंटू R. I कितें I1 मायनस I1, सॉरी I मायनस I1 हो करंट न्हू, आणि रेजिस्टन्स कितें R. सो हांव कितें बरयतलो, मायनस I मायनस I1 ब्रॅकेट R. म्हणजे मायनस करंट इंटू रेजिस्टन्स. कित्याक मायनस केलें, कित्याक फॉर दिस रेजिस्टन्स डायरेक्शन ऑफ करंट and direction of path is same. Right? आता हे रेजिस्टन्स हा पळया, हो G कितें रेजिस्टन्स ऑफ गॅल्वेनोमीटर. हो G कितें गॅल्वेनोमीटर, आणि गॅल्वेनोमीटरा भितर कितें आसतलें रेजिस्टन्स आसतलें. सो G कितें रेजिस्टन्स ऑफ गॅल्वेनोमीटर. आता हांगा पळया, आता पळया हांगा कितें करंट आणि पाथाचे डायरेक्शन कितें आसा, अपोजिट आसा. करंट आणि पाथाचे डायरेक्शन कितें अपोजिट आसा. मीन्स कितें कितें मेळटलें, पॉझिटिव्ह I इंटू R मेळटलें. सो I कितें IG आणि R कितें G. सो पॉझिटिव्ह IG इंटू कॅपिटल G. सो आता हांगा हांवें कितें यूज केलो, लूप यूज केलो. लूप यूज करून म्हाका हो इक्वेशन मेळ्ळो इक्वल टू 0. आणि हांगा कितें, where G is the resistance of galvanometer. G कितें गॅल्वेनोमीटराचो रेजिस्टन्स. सो आमी हे लूपाचेर कितें यूज केलें, किर्चॉफ्स लॉ. आतां हांगा हे लूपाचेर आमी यूज करया किर्चॉफ्स लॉ. सपोज हांव लूप कन्सिडर करता क्लॉकवाइज, क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज कन्सिडर करता अशें. एक लूप. आणि पण फॉर Q रेजिस्टन्स डायरेक्शन ऑफ लूप आणि करंट कितें अपोजिट. सो आमकां कितें मेळटलें, पॉझिटिव्ह करंट इंटू रेजिस्टन्स. मीन्स प्लस दिस थिंग इंटू दिस थिंग. म्हणजे कितें प्लस I1 मायनस IG इंटू Q. ऐसा लागून पळया डायरेक्शन ऑफ करंट आणि डायरेक्शन ऑफ कितें पाथ both are same. डायरेक्शन सेम म्हळ्यार कितें, आमकां कितें मेळटलें, नेगेटिव्ह दिस थिंग इंटू दिस थिंग. मीन्स नेगेटिव्ह I मायनस I1 प्लस IG इंटू S. S आले. आता G रेजिस्टन्स हा पळया, आणि पळया करंट आणि पाथाचे डायरेक्शन कितें सेम, दोग जाण सकयल वयता. म्हळ्यार कितें आमकां कितें मेळटलें, पॉझिटिव्ह दिस थिंग इंटू G म्हळ्यार IG इंटू G. सो प्लस, सॉरी डायरेक्शन सेम न्हू, डायरेक्शन सेम म्हळ्यार कितें आमकां मेळटलें, नेगेटिव्ह IG इंटू कॅपिटल G. सो मायनस IG इंटू कॅपिटल G इज इक्वल टू 0. हो कितें आसतलो इक्वेशन 2. आता किर्चॉफ्स लॉ खंय अप्लाय केला, तर इन अ लूप BCDB. इन द लूप BCDB. आता कितें बरयला, द व्हॅल्यू ऑफ K इज एडजस्टेड सच दॅट देयर इज नो डिफ्लेक्शन इन द गॅल्वेनोमीटर. आम्ही K ची व्हॅल्यू अशी सेट करतात, ओके कितें K2 ची व्हॅल्यू अशी सेट करतात सो दॅट हांगा कितलो करंट फ्लो करतालो 0. त्यात बरयला, the value of K is adjusted such that there is no deflection in the galvanometer.
गॅल्व्हनोमीटर डिफ्लेक्शन कित्याक शो करचना, कित्याक केएच व्हॅल्यू अशें सेट करतले की गॅल्व्हनोमीटर डिफ्लेक्शन शो करचना, मीन्स हांगा कितलो करंट फ्लो करतलो, झिरो करंट फ्लो करतलो. हांगा कितलो करंट फ्लो करतलो, झिरो करंट फ्लो करतलो. तेन्ना बरयलें न्हू. सपोज गॅल्व्हनोमीटर डिफ्लेक्शन शो करना म्हळ्यार आयची व्हॅल्यू कितें आसतले, झिरो आसतले. करंट थ्रू गॅल्व्हनोमीटर कितें आसतले, झिरो आसतले. आतां हांगा पळया इक्वेशन 1 पळया तुमी. आतां फाटलें केल्लें पळय इक्वेशन 1 म्हळ्यार किर्चॉफ्स लॉ इन दिस लूप. आमकां इक्वेशन कितें मेळिल्लें, I1P minus I minus I1R equal to 0. हेका सपोज रिअरेंज करून बरयल्यार हांव कशें करूं शकता, बट हेका ह्या सायडीक व्हरतलो, सो हो फुल पार्ट जातलो प्लस म्हळ्यार फुल हांव रिअरेंज करून बरयता. रिअरेंज करून हांव कशें करूं शकता, I minus I1 upon I1 is equal to P upon R. हेका हेच इक्वेशन हांवें कितें केलो, रिअरेंज केलो. रिअरेंज केल्यार अशें बरयलो. हेका नाव दितलो इक्वेशन 3. आता फ्रॉम इक्वेशन 2, हो इक्वेशन 2 न्हू. पळय आमकां खबर आसा आयची व्हॅल्यू 0 म्हळ्यार हो पार्ट जातलो 0, हो फुल पार्ट जातलो 0. आयची 0 हो फुल पार्ट जातलो 0. आयची 0 म्हळ्यार हो फुल पार्ट जातलो 0. म्हळ्यार आमचे कितें आसतलें, आमचे कितें उरतलें I1Q आनी कितें उरतलें I minus I1 into S आनी हो फुल पार्ट कितें 0 म्हळ्यार हांगा बरोवन हांवें इक्वल टू 0. हेका हांवें रिअरेंज करून बरयल्यार हांव कशें करूं शकता, I minus I1 upon I1 equal to Q upon S. रिअरेंज कशें करतले, हेका लेफ्ट हँड साइड व्हरतले, मागीर दोग जाणां डिवाइड करतले. पण रिअरेंज करपाक कळटा तुमकां. हेका तुमी करूं शकतात. हेका कितें बरयतलो इक्वेशन 4. आतां पळया इक्वेशन 3 पळया, P upon R ची व्हॅल्यू हे हांगा Q upon S ची व्हॅल्यू बी हेच म्हळ्यार हांव म्हणूं शकना, पण हेजे व्हॅल्यू हे, हेजे व्हॅल्यू हे, मीन्स कितें हो आनी हो कितें आसतलो इक्वल P upon R equal to कितें आसतलें Q upon S. तेच बरयला. सो फ्रॉम इक्वेशन 3 and 4 वी हॅव P upon R. कित्याक P upon R ची सेम व्हॅल्यू, Q upon S ची सेम व्हॅल्यू, सो हांव म्हणूं शकता P upon R is equal to Q upon S. So from equation 3 and 4 we have P upon R is equal to Q upon S. होत कितें कंडिशन फॉर बॅलन्स्ड व्हीटस्टोन ब्रिज. बॅलन्स्ड व्हीटस्टोन ब्रिज कितें सांगता, R1 upon R2 which is P upon R is equal to R3 upon R4 which is Q upon S. आज सेकंड डेरिवेशन कितें आहे, डेरिवेशन ऑफ E equivalent and R equivalent for cells connected in series. तुमकां खबर आसा जेन्ना बी दोन सेल सिरीजान कनेक्टेड असतात तेन्ना E equivalent कितें आसता, E1 plus E2. आणि केन्ना बी दोन सेल सिरीजान कनेक्टेड असता तेन्ना R equivalent कितें आसता, नेट रेजिस्टन्स कितें आसता R1 plus R2. सो हेच फॉर्म्युला आमकां कितें करपा जाय, डिराइव करपा जाय. हेच फॉर्म्युला कितें करपा जाय, डिराइव करपा जाय. आणि हांगा पळया कितें बरयला, लेट E1 and E2 are EMFs and E1 and E2 कितें EMFs and internal resistance is कितें R1 and R2 of cells connected in series. In series current remains constant. आमकां खबर आसा सिरीजा भितर कितें आसता, करंट कितें आसता सेम. इन सीरीज करंट कितें आसता, सेम आसता. Then the terminal potential difference across the first cell is म्हाका सांग, हो सेल 1 हो कितें सेल 2. हे सेल 1 अक्रॉस टर्मिनल वोल्टेज कितें आसतले, V1 equal to E1 minus IR1. मागीर सेल 2 अक्रॉस टर्मिनल वोल्टेज कितें आसतले, टर्मिनल पोटेंशियल डिफरन्स कितें आसतले, V2 equal to E2 minus IR2. कळ्ळें. आता म्हाका सांग हे फुल बॅटरी अक्रॉस, हे फुल बॅटरी अक्रॉस आणि हे फुल सेल अक्रॉस म्हळ्यार पोटेंशियल डिफरन्स अक्रॉस A पॉइंट and B पॉइंट कितें आसतले, V आसतले. पण हांगा टोटल पोटेंशियल डिफरन्स कितें V, हांगा कितें V1 हांगा V2, V1 plus V2 कितें आसतले, V आसतले. तेच म्हणला if V is the potential difference between the points A and B, then we can say that V is equal to V1 plus V2. V1 plus V2. V1 कितें E1 minus IR1, V2 कितें E2 minus IR2. आम्ही करू शकता E1 plus E2 आणि आम्ही करू शकता minus IR1 minus IR2. किती कॉमन काढून मेळटा हांगा, minus I
हांगच्यान सपोज मायनस आय कॉमन काडटा जाल्यार आमकां कितें कितें उरतले r1 प्लस r2 हेका कन्सिडर करता इक्वेशन 1. आता सर्किट आस पळय हे फुल हे दोन्ही सेल्स हांव रिप्लेस करता विथ वन सेल आणि त्या सेलाचे इक्विव्हॅलंट कितें म्हणजे त्या सेलाचे नेट ईएमएफ कितें इक्विव्हॅलंट आणि त्या सेलाचे नेट रेजिस्टन्स कितें आर इक्विव्हॅलंट. हो कितें इक्विव्हॅलंट सर्किट मीन्स नेट सर्किट. हे फुल सर्किट हांवें रिप्लेस केलो विथ दिस सर्किट. फॉर इक्विव्हॅलंट सर्किट पोटेंशियल डिफरन्स इज म्हाका सांग कितले पोटेंशियल डिफरन्स आसतले V is equal to equivalent minus I into R equivalent. हांगा करंट I फ्लो करतलो न्हू सेम करंट फ्लो करतलो. आता हेका आमी कन्सिडर करता इक्वेशन 2. आता इक्वेशन 1 आणि इक्वेशन 2 कंपेयर करा. इक्विव्हॅलंटाचे व्हॅल्यू किती येतले E1 E2. R इक्विव्हॅलंटाचे व्हॅल्यू किती येतले R1 R2. थर्ड डेरिवेशन किती आहे डेरिवेशन ऑफ इक्विव्हॅलंट अँड आर इक्विव्हॅलंट फॉर सेल्स कनेक्टेड इन पॅरलल. आता दोन सेल किती असतले पॅरलली कनेक्टेड असतले सो ते सेलाच्या किती फाइंड करपा जाय इक्विव्हॅलंट फाइंड करपा जाय आणि किती फाइंड करपा जाय आर इक्विव्हॅलंट. आता आम्ही बरयला हो एक सर्किट दिला हो सेल 1 सेल 2 ईएमएफ किती आहे E1 E2 रेजिस्टन्स किती आहे R1 R2 करेक्ट. हे पॉइंट्स आम्ही कन्सिडर केलात B1 B2 हे दोन्ही पॉइंट्स आम्ही कन्सिडर केलात A एंड C. हांगा आम्ही कंडक्टिंग वायर लायला आनी कितें हे कंडक्टिंग वायरा भितर I करंट फ्लो करतलो मागीर हो I करंट डिवाइड जातलो. हो हांगा कितले करंट वयतले I1 फ्रॉम फर्स्ट सेल आनी हांगा कितले करंट फ्लो करतले I2 फ्रॉम सेकंड सेल. कळ्ळें कितें म्हणटा द टू सेल्स आर सेड टू बी कनेक्टेड इन पॅरलल between the points A and C if the positive terminal of each cell is connected to one point or positive terminal and one positive terminal both are connected to one point and that point is B1 and or negative terminal both negative terminals are connected to one point which is B2. तेच म्हणलो न्हू if the positive terminal of each cell is connected to one point and the negative terminal of each cell is connected to another point as shown in the figure. So हांगा I करंट किती जाता डिवाइड जाता न्हू हांगा कितले करंट वयता I1 हांगा कितले करंट वयता I2. आता तू करू शकता हे फुल सर्किटा रिप्लेस करू शकता विथ वन सर्किट आणि त्या सर्किटाचे E इक्विव्हॅलंट किती असतले हे R इक्विव्हॅलंट किती असतले हे आणि हांगा कितले करंट फ्लो करतलो I करंट फ्लो करतलो. So, let E1, E2 be the EMFs of two cells and R1 and R2 their internal resistances. Okay? Let I1 and I2 be the current from the two cells. Okay? I1 and I2 the current flowing from two cells. Cell 1 चे किती current flow करता I1, cell 2 कडे किती current flow करता I2. Okay? Let I1 and I2 be the current from the two cells flowing towards V1 and V2. and I be the current flowing out of V1. आमच्यान I करंट येता आणि तो I करंट खंयच्यान फ्लो आउट करता खंयच्यान फ्लो करता V1 तून फ्लो करू लागलो न्हू तेच बरेल पळय किती म्हणटा I be the current flowing out of V1 as the current flowing in is equal to current flowing out. कितले करंट भितर येले तितले करंट भायर सरले. So basically how we सांगू शकता कि I is equal to I1 plus I2. या I1 plus I2 दोघी जण ऐड करून किती करंट दिलेले I. So basically आपण सांगू शकता I is equal to I1 plus I2. आता हम इस let VB1 and VB2 be the potentials at point B1 and B2. B1 कडे किती पोटेंशियल असा हे पॉइंटाचे पोटेंशियल किती आहे VB1 हे पॉइंटाचे पोटेंशियल किती आहे VB2 and V be the potential difference between points B1 and B2. हे दोन्ही पॉइंटामध्ये हे दोन्ही पॉइंटाचे पोटेंशियल डिफरन्स किती आहे
हे दोन्ही पॉइंट अक्रॉस पोटेंशियल डिफरन्स किती आहे v. हे दोन्ही पॉइंट अक्रॉस पोटेंशियल डिफरन्स किती आहे v. So v be the potential difference between the points v1 and v2. मग इथे सांगणार here the potential difference across the terminals of first cell is equal to the potential difference across the terminal of second cell. दोन्ही हांग पोटेंशियल डिफरन्स आणि हांग पोटेंशियल डिफरन्स किती असतले सेम असतले कित्याक आमकां खबर आसा इन पॅरलल पोटेंशियल डिफरन्स इज सेम हांग वोल्टेज आणि हांग वोल्टेज किती असतले सेम असतले. फॉर फर्स्ट सेल हांग पोटेंशियल डिफरन्स किती असतले हांग पोटेंशियल किती आसा VB1 हांग पोटेंशियल किती आसा VB2. सो हांग पोटेंशियल डिफरन्स किती असतले V which is VB1 minus VB2. हेच पोटेंशियल डिफरन्स आपण म्हणू शकता टर्मिनल पोटेंशियल डिफरन्स या टर्मिनल व्होल्टेज. सो VB1 minus VB2 आपण करू शकता E1 minus I1 into R1. हेच रिअरेंज करना आपण बरयतलो I1 equal to E1 minus V upon R1. हो I1 इक्वेशन. फॉर सेकंड सेल हांगा पोटेंशियल किती असतले VB1 हांगा पोटेंशियल किती असतले VB1 हांग VB2 हांगा पोटेंशियल किती असतले VB2. सो हांग पोटेंशियल डिफरन्स किती असतले V हांग पोटेंशियल डिफरन्स किती असतले V आणि V ची व्हॅल्यू किती असतले VB1 minus VB2. सो V किती असतले VB1 minus VB2. हे पोटेंशियल डिफरन्स आम्ही टर्मिनल व्होल्टेज भी म्हणू शकतात हे बी आम्ही टर्मिनल व्होल्टेज भी म्हणू शकता. सो VB1 minus VB2 किती आहे E2 minus I2 into R2. हे सॉल्व करना I2 ची इक्वेशन किती मेळटले E2 minus V upon R2. आणि आम्हाला खबर आसा हो करंट किती आहे I किती आहे I1 plus I2. I1 ची व्हॅल्यू किती आहे हे I2 ची व्हॅल्यू किती आहे हे आ सॉल्व करूया. R1 तुम्ही हे करा R1 दोघी जण दिया हांगे जातले E1 upon R1 minus जातले V1 upon R1 हांगे जातले V2 upon R2 minus जातले V2 upon R2. आता आपण करू शकता E1 upon R1 plus E2 upon R2 minus V कॉमन काढता तर भितर ब्रॅकेटा भितर किती उरतले 1 upon R1 plus 1 upon R2. आता आपण करता for left hand side आणि फुल पार्ट किती आहे right hand side dividing both the sides by 1 upon R1 plus 1 upon R2. दोन्ही साइड या डिवाइड करता बाय 1 upon R1 plus 1 upon R2. सो आम्ही देतले I upon 1 upon R1 plus 1 upon R2. आम्ही देतले E1 upon R1 plus E2 upon R2 डिवाइड बाय 1 upon R1 plus 1 upon R2 minus V. मग सांग this divide by this किती जातले this divide by this किती जातले 1. आम्ही उरतलो V उरतलो this divide by this आम्ही उरतलो V उरतलो. सो हे इक्वेशन सपोज डिवाइड करता बाय 1 upon R1 plus 1 upon R2 आणि हो इक्वेशन मेळटलो. आता फॉर इक्विव्हॅलेंट सर्किट आमकां खबर आसा टर्मिनल व्होल्टेज या पोटेंशियल डिफरन्स किती असता इक्विव्हॅलेंट मायनस I टाइम्स R इक्विव्हॅलेंट. आता इक्वेशन 1 आशिल्लो आणि हांव इक्वेशन 2 दोघी जण सपोज आम्ही कंपेयर केले जाल्यार आमकां इक्विव्हॅलेंट व्हॅल्यू किती दिसतले E1 upon R1 plus E2 upon R2 divide by 1 upon R1 plus 1 upon R2. आणि R इक्विव्हॅलेंट व्हॅल्यू किती दिसतले आमकां किती मेळटा थंय 1 upon divide by 1 upon R1 plus 1 upon R2. हो R इक्विव्हॅलेंट 1 by R इक्विव्हॅलेंट किती असतले 1 by R1 plus 1 by R2. 1 upon R इक्विव्हॅलेंट किती असतले 1 by R1 plus 1 by R2. कळ्ळे. आता for n number of resistance R, suppose n number of cells asat connected in series, connected in parallel आणि सगळ्याचे रेजिस्टन्स असा R. जाल्यार हांव कितें म्हणटलो R1 is equal to R2 is equal to R3 is equal to Rn is equal to R. करेक्ट. n number of cells असतात सगळ्याचे रेजिस्टन्स किती आहे R आणि सगळे जण पॅरलली कनेक्टेड असतात. सो आपण म्हटलं R1 ची भी व्हॅल्यू R, R2 ची भी व्हॅल्यू R, R3 ची भी व्हॅल्यू R, Rn ची व्हॅल्यू भी किती आहे R अशी. सो 1 upon R इक्वल किती जातले 1 upon R1 plus 1 upon R2 सो डॉट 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 1 upon Rn.
R1 ची व्हॅल्यू किती आहे R, R2 ची व्हॅल्यू किती आहे R, डॉट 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 1 upon R n times. So 1 by R plus 1 by R plus 1 by R n times. So हो किती जातं हम किती जातले n by R. So 1 पर R equivalent किती जातले n by R. So R equivalent किती जातले R by n. आता ऍक्च्युअली हो डेरिवेशन 4 मार्क्साचो 3 मार्क्साचे येतले डेरिवेशन 1 मार्क्साचे किती येतले सब क्वेश्चन आणि डेरिवेशनाचे क्वेश्चन असतले करेक्ट. सो सब क्वेश्चन इम्पॉर्टंट आणि सगळ्यात मोस्ट इम्पॉर्टंट डेरिवेशन ऑफ करंट इलेक्ट्रिसिटी एग्जाम हो डेरिवेशन येतलो फॉर शुअर 4 मार्क्स येतलो 3 मार्क्साचे इतले पर्यंत डेरिवेशन असतले आणि 1 मार्क्साचे किती येतले सब क्वेश्चन येतले. आज हम डिस्कस करूया फर्स्ट सब क्वेश्चन. Write the expression for effective EMF. Effective EMF म्हणजे किती equivalent EMF. If the polarity of cell E2 is reversed म्हणजे किती और cell 1 EMF E1 resistance R1 EMF E2 resistance R2 किती म्हणला cell E2 is reversed हेका रिवर्स करता हे आणि E2 cell किती केला आणि उलटा केलो. आता तुम्ही विचारला what will be the equivalent हे विचारला. हम फॉर्मूला बरस नु इक्विवेलेंट इक्विवेलेंट फॉर्मूला दे E1 upon R1 plus E2 upon R2 divided by 1 upon R1 plus 1 upon R2. E2 आणि रिवर्स केला म्हणजे हम किती येतो नेगेटिव्ह साइड minus E2 upon R2. E1 आणि रिवर्स केला तर हांगा मायनस येते शिलो आणि हम प्लस होते शिलो हो इक्वेशन जातलो इक्विवेलेंटाचो म्हणजे एग्जाम 3 मार्क्स डेरिवेशन येऊ शकता हो 1 मार्क्सचा क्वेश्चन येऊ शकता टोटल 4 मार्क्स और हे क्वेश्चन येऊ शकता. राइट द एक्सप्रेशन फॉर इफेक्टिव ईएमएफ म्हणजे इक्विवेलेंट ईएमएफ इफ द टू सेल्स आर मेड आयडेंटिकल म्हणजे किती दोन्ही सेल आयडेंटिकल या दोन्ही सेलाचे सॉरी आय सिरीजन दाखवले तुमका एक्चुअली पॅरलल असतं कनेक्शन असे R1 E1 आम्ही देशिलो E2 आणि आम्ही देशिलो R2 किती म्हणला E2 आणि रिवर्स केला म्हणजे E2 आणि केला उलटा केलो त्याला हम साइन किती देताले नेगेटिव्ह राइट. हां किती म्हणला फाइंड इक्विवेलेंट EMF if the two cells are made identical. If the two cells are made identical. Identical म्हणला किती दोन्ही सेल सेम असतात both are connected in parallel ह्याचे बी EMF E रेजिस्टन्स R म्हणला किती E1 आणि E2 ची व्हॅल्यू किती आहे E आणि R1 आणि R2 ची व्हॅल्यू किती असतले I. Then we can say equivalent किती असतले E upon R plus E upon R divided by 1 upon R plus 1 upon R. किती E1 ची व्हॅल्यू E R1 ची व्हॅल्यू R E2 ची व्हॅल्यू किती आहे E R2 ची व्हॅल्यू किती आहे E सॉरी R2 ची व्हॅल्यू किती आहे R करेक्ट. सो E upon R plus E upon R divided by 1 upon R plus 1 upon R करेक्ट. कळलं तुमका काय E1 ची व्हॅल्यू E R1 ची व्हॅल्यू R E2 ची व्हॅल्यू E R2 ची व्हॅल्यू किती आहे R R1 किती आहे R R2 किती आहे R सबस्टिट्यूट केलं आहे सो E by R plus E by R किती आहे 2E by R आणि 1 by R plus 1 by R किती आहे 2 by R. हांगा 2 by R कॅन्सल 2 by R कॅन्सल उरले किती आहे E. सो नेट इक्विवेलेंट EMF किती जातले E आणि मी सांगलो पळय केन्ना बी आयडेंटिकल सेल असता नेट EMF किती असता इक्वल टू EMF ऑफ ईच सेल करेक्ट. सपोज अशें चिता आणि 3 सेल असतात सपोज ह्याचे बी EMF E आणि E R आणि R. सो नेट इक्विवेलेंट किती इक्विवेलेंट किती असतले E असतले हे फुल कॉम्बिनेशनाचे इक्विवेलेंट EMF किती असतले E असतले हो E फुल कॉम्बिनेशनाचे बी EMF किती असतले E असतले केन्ना when cells are identical. Third sub question किती म्हणला when a battery supplies a current I to an external circuit the EMF of battery is greater than its terminal voltage. म्हणजे सर्किटा भितर EMF ची व्हॅल्यू चढ असता कंपेअर्ड टू टर्मिनल व्होल्टेज कित्याक EMF इज ऑलवेज ग्रेटर देन टर्मिनल व्होल्टेज हे क्वेश्चन येता. पण हो सपोज एक्सटर्नल सर्किट एक्सटर्नल रेजिस्टन्स किती आहे R एक्सटर्नल connected to a battery connected to a cell of EMF E and internal resistance R.
सपोज हांगा आय करंट फ्लो करता असो, आय करंट फ्लो करता हांगा अशें हे सेला क्रॉस हे सेला थ्रू किती करंट फ्लो करू लागला, आय करंट फ्लो करू लागला. आता आमकां खबर आसा पोटेंशियल डिफरन्स व्हेन करंट इज झिरो, पोटेंशियल डिफरन्स व्हेन current is zero, potential difference across these 2 points when current is zero एका आमी कितें म्हणटात EMF, राइट. करंट झिरो असता तेन्ना पोटेंशियल डिफरन्स आमी कितें म्हणटात EMF. पोटेंशियल डिफरन्स when current is not equal to zero, हे दोन पॉइंटामध्ये पोटेंशियल डिफरन्स when current is not equal to zero एका आमी कितें म्हणटात VT, टर्मिनल व्होल्टेज. ते क्वेश्चन विचारला की व्हाय EMF इज ऑलवेज ग्रेटर देन टर्मिनल व्होल्टेज. कित्याक पण जेन्ना करंट फ्लो करना, सपोज हांगा करंट झिरो आसा जाल्यार हांगा पोटेंशियल डिफरन्स कितें आसतले इक्वल टू EMF. करंट झिरो आसता म्हणल्यार कितें हो रेजिस्टन्स व्होल्टेज खातलो ना, कित्याक करंट झिरो न्हू. सो हांगा व्होल्टेज कितें आसतले, हो रेजिस्टन्स कितलो व्होल्टेज खातलो 0 into R, I into R means 0 into R which is 0. Now resistance voltage खावचो ना, मतलब voltage reduce जावचे ना. But suppose current is not equal to 0, जाल्यार कितें हो स्मॉल रेजिस्टन्स कितें करतलो, थोडो व्होल्टेज खातलो. कितलो व्होल्टेज खातलो I into R. म्हळ्यार हांगा पोटेंशियल डिफरन्स कितें जातले रिड्यूस. करंट 0 आसा तेन्ना पोटेंशियल डिफरन्स कितें आसा ओके. बट सपोज करंट इज नॉट इक्वल टू 0 जाल्यार थोडे व्होल्टेज कितें जातले रिड्यूस जातले. कित्याक थोडे व्होल्टेज कोण खातलो, हो स्मॉल रेजिस्टन्स खातलो, इंटरनल रेजिस्टन्स खातलो. सो बेसिकली तेका लागून EMF इज ऑलवेज ग्रेटर देन टर्मिनल व्होल्टेज. फॉर एग्जांपल सपोज EMF आसा 10 व्होल्ट तर टर्मिनल व्होल्टेज कितें आसतले ऑलवेज लेस देन 10 व्होल्ट. कित्याक जेन्ना टर्मिनल व्होल्टेज कितें जाता, जेन्ना करंट फ्लो जाता हो स्मॉल इंटरनल रेजिस्टन्स आसा पळय तो थोडे व्होल्टेज खाता म्हणजे थोडे व्होल्टेज रिड्यूस करता. तेच म्हणटा since the potential drop म्हळ्यार कितें पोटेंशियल डिफरन्स ना पोटेंशियल रिड्यूस. कितले पोटेंशियल रिड्यूस जाला, पोटेंशियल ड्रॉप म्हळ्यार कितें पोटेंशियलाचे ड्रॉप ना पोटेंशियल कितले रिड्यूस जाला तेच म्हणटा. since the potential drop across the cell is caused by its low internal resistance, the EMF of the cell is higher than its terminal voltage. ना पोटेंशियलाचे रिडक्शन कोण करता, पोटेंशियल कोण खाता, हो इंटरनल रेजिस्टन्स खाता. इंटरनल रेजिस्टन्स खाता. करंट झिरो आसतालो इंटरनल रेजिस्टन्स पोटेंशियल डिफरन्स म्हळ्यार व्होल्टेज खातलो ना. म्हणजे जेन्ना करंट फ्लो करू लागतले तेन्ना हो स्मॉल इंटरनल रेजिस्टन्स थोडे व्होल्टेज खातलो बरें रिड्यूस करतलो आणि टोटल पोटेंशियल डिफरन्स रिड्यूस करतलो. कळ्ळें. तेका लागून EMF इज ऑलवेज ग्रेटर देन टर्मिनल व्होल्टेज. आणि हो डेरिवेशन सारको इम्पॉर्टंट. कळ्ळें. थर्ड वन डेरिवेशन सगळ्यात इम्पॉर्टंट. कित्याक दर वर्स हो डेरिवेशन येयला. 2016 जावं 17 जावं 18 19 20 21 20 22 23 सगळे वर्साक हो क्वेश्चन येयला, हो डेरिवेशन येयला. सो डेरिवेशन सारको इम्पॉर्टंट. हे डेरिवेशनाची एक लायन भायर आसपाक जाय तुमकां. एक्सप्लेनेशन हांवें दिला पयलीं कितें करा बरें रीड करा आनी म्हाका व्हिडिओज पळया आनी बरें अंडरस्टँड करून घेया हे फुल डेरिवेशन. आफ्टर अंडरस्टँडिंग तुमी कितें करा एक एक पॉयंट सारको तुका भायर आसपाक जाय. एग्जाम तशें ना की तुमी आपल्याला ओन बरयता, ओन बरयला की मार्क्स पडटले म्हणजे 4 मार्क्स पडचे ना, 2 या 12 पडटले. फुल मार्क्स जाय जाल्यार हांवें कशें करून बरयला तशेंच एग्जामी बरोवन येतले.